केलो सो तुम्ही दोघे बराबर आसा का कशें कितें ना आमी सदां बराबर आसता पळय पळय तो कुचड्या वयलो हांव कुचडे तो झेडपी जावन चेअरपर्सन जालो फुडें तेजो तो भुरगो आसा हांव जाणटो आहा फुडें तेजे विचार आसतलेच न्ही MLA जावपाचे आनी सगळ्यांक आसपाक जाय पूण जेन्ना कोणें तरी अशें स्टेक केली तो आपूण आसतना दुसरो कसो स्टेक करप अशें तेजे विचारान ताणें प्रकट केले सो म्हाका अशें ताणें सारके विचार प्रकट केले सो हांव तेजें कांय उलयना पूण आज झेडपी आमच्या वांगडा आसा आमी झेडपी वांगडा आसा आमी आमच्या कुचड्यार उदरगत खूब करीत आसा आनी हेजे फुडें करतले फुडें केन्ना झेडपी मागीर फुडें आमदार बी जावं शकता तेजें कांय ना सदांच म्हणून जावपाक जायना पूण आतां 27 आमी हांवूच आसतलो हेय सांगतलो झेडपीक सांगतलो फुडें जेन्ना कितें आसता की आमी कितें आसता खंय तरी एक जेन्ना चालीक लायता आनी फुडें वचपाक पॉलिटिकल कॅरियर जेन्ना कळटा तुमी खुबशे झेडपी मेंबर आमदार जाल्ले आसा आनी सिद्धार्थ बापूय फुडें आमदार जावपाक म्हाका दिसना ताका कॅपेबिलिटी ना अशी ताका कॅपेबिलिटी आसा तो फुडें जातलो कित्याक तो म्हजे परस म्हाका 12-13 वर्सांनी 15 वर्सांनी भुरगो आसा तो भुरगो असल्या कारणान ताका एक बरी एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा की फुडें आनी म्हज्या वांगडा काम करून लोकां मदें पसरून म्हाजें थोडें बरें आहा तें शिकप तेजें कितें बरें आहा तें हांवें शिकप अशें करून आमी शिकून फुडें ताका आसता तें ऑपॉर्च्युनिटी पण तुम मिसअंडरस्टँडिंग जे कितें आसलें ते सेटल जालें सुभाष ना सुभाष ते पार्टी प्रेसिडेंट जाले तुमकां आपोवन बसोवन हें करता म्हाका कितें बसोवपाक जाय म्हाजें आनी सुभाषाचें बरोबर आजून आज बद्दे आहा तें वयतलो आज बद्दे घाल सो म्हाजें कितें आहा सुभाष बाब कितें बाबा आमचो एक बरो नेतो तेजें एक वोकॅबुलरी म्हाजे परस खूब बरी आहा वोकॅबुलरी बरी आहा मन तशें बरें आहा तेजें केन्ना केन्ना मातशें वयर सकयल जशें उदक वयर सकयल येता तेन्ना मातशें व्हांवता फाल्यां जर ताका दिसलें की हांगा रावपाक जाय ते म्हाका आवडूंक शकना पूण पार्टी डिसायड करतली न्ही आमी डिसायड करूंक शकना फाल्यां भारतीय जनता पार्टी तिकेट म्हाका दितली म्हाका खात्री आसा पूण सुभाषान सांगलें म्हूण ती भारतीय जनता पार्टीची तिकेट आनी कोणाक दिवपाचें अशें करपाचें पार्टी डिसायड करतली सो तेजेर प्रॉब्लेम ना म्हणटा कोणाक कितें दिला म्हाका प्रॉब्लम ना न्ही म्हाका प्रॉब्लम ना अशें म्हणून ना दुसरे भशेन म्हणटा तूं हांव भारतीय जनता पार्टीचो 3 टायम आमदार आसा 4थो टायम इच्छा आसा भुरगो आसा मे बी आनी 5 वर्सां 60 जातली मे बी आफ्टर दॅट आय रिटायर सो म्हाजे विशय जेन्ना काम करपाचें हांवें चालेक लागलेली कामां केल्ली आसा पळय ही कामां फुडें व्हरपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जी संकल्पना हांवें दवरले मातशे फाटीं जाल्ले आसा ती फुडें कंप्लीट करून घेतलो सो हेजे खातीर म्हाका ही 5 वर्सां आनीक जाय पडटली फुडले कोणा आनी विचार आसा पार्टीक फुडें मागीर आमचे सिटां 52 जावपाची आहा मागीर 3 MP जावपाचे आहा आनी खुबशे गोश्टी जावपाच्यो त्यो मागीर फुडें पळया आतां जरी 27 भारतीय जनता पार्टीचे तिकेट हांव धावो करपाक गरजूच ना 3 टायम भारतीय जनता पार्टीचो आमदार जेन्ना जेन्ना भारतीय जनता पार्टीन म्हाका कितें सांगलें आमी काम करीत येयलें आसा सिद्धार्थ बाब आमी भारतीय जनता पार्टी वावरता काम करता आनी करता तेन्ना भारतीय जनता पार्टीक आनी कोणें येवप हें म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी तशें बारीक पार्टी न्ही देशाची जगांतली व्हडली पार्टी विचार सगळ्याचे घेवन ते करतले सो कोणें सांगलें पण अशें जायना तुम्ही कॉन्फिडंट आहा तुमकां मेळटली म्हाका कित्याक मेळचें ना कोण सांगता पळय ताका विचारा कित्याक मेळचें ना कित्याक म्हाजें कितें एलिगेशन आहा म्हजें करप्शन आहा म्हजें पार्टी एगेन्स्ट काम आहा वो आनी कितें आहा हें जावं शकना तुम्ही एक सादे सगळं तुम्ही सांगला तितले काम ऐकलं तुमचे काम लोकांक खबर आहे की तुम्ही तुमचे ऍडमिनिस्ट्रेशन म्हणटा की टॉप आसले सगळे कोणाक विचारलेले बट तुम्ही सांगता ते आयकता म्हणून पार्टी कितेंय सांगू शकता अशें म्हणून ना पळय पार्टीक सांगले पळय तेणी सांगपाक तेंचे इतले काळीज अशें ना न्ही पळय भारतीय जनता पार्टीचें जेन्ना जेन्ना मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना गरज पडली हांवें सांगलें हांव देंवता तुका करे आनी तेन्ना सांगलें हांव काम करतलो पयर फाटीं म्हाका मंत्री पद सांगलें की आमकां गरज आहा वयल्या लिडरान आपयलें सांगलें आमी ताका प्रॉमीस केल्लें मातशें देंव देंवलो आतां MLA देंवन कोणाक करपाक सोदता तें भारतीय जनता पार्टीन सांगू म्हाका मागीर हांव कितें सांगपाचें तांकां सांगतलो पूण तशें सांगपाचें तितलें ताका हें आसचें ना कित्याक आसचें ना कारण कित्याक भारतीय जनता पार्टीचो हांव जरी इतले वर्सां कार्य करता म्हजे एगेन्स्ट भारतीय जनता पार्टीचे कार्याचे एगेन्स्ट हांवें कसलेंच काम करूं ना आनी भारतीय जनता पार्टीक म्हाका लागून खंय तरी डावन जावना म्हाजे खातीर एक 10 वोट वाडले आसतले 10 वोट कमी आसचे ना भुरग्यांक घेवन भोंवता तेजे इफेक्ट कितें पडटलो भुरग्यांक जे आसता पळय भुरगे आमचे वांगडा आसता पूण भुरगे जे कोण घेवन भोंवता पळय तितून भितर एक लक्षण हाडपाक जाय की आमी भुरग्यांचो फ्युचर बेडे करना आनी त्यो गोश्टी पळय कुचड्यार काल पयर जाल्या पळय थोडेशे हें करून तितून भितर तेंचे फ्युचर म्हणजे म्हाजे भुरगे आहा तेंचे भुरगे वाडलेल्या भुरग्यांक खंय तरी दिशाभूल करप आनी तांकां आनी कितें करप हें म्हणल्यार सारकें न्ही सो तितून भितर आमी करना थोडे भुरगे भावून वयता ते रियलायज जाता परतून येता सो ह्यो गोश्टी हे सगळे हितून जाताच पूण आमी एक मेच्युअर्ड पॉलिटिकल एक भितर काम केलां लास्ट 22-23 वर्सां हांव पॉलिटिकल फिल्डान आसा एक्टीव पयलीं आसलो भुरगेपणान
हांवूय भुरगो असो पॉलिटिक्सान आशिल्लो असो एक्टीव नाशिल्लो पूण आतां ह्या भुरग्यांक तांकां लायनीर हाडप लायनीर धरप म्हजें कर्तव्य आनी जे गोश्टी हे मतदारसंघात थोडे करूंक सोदता रातचे बातचे करून हें तें करूंक सोदता पळय तसलें आयाश पण करूना आनी पेरंटाक म्हज्या वांगडा भुरग्याक धाडपाक भंय आसना थोडे भुरगे जे पेरंटाचें आयकना पळय ते भुरगे भावता आनी वयता आनी मागीर पेरंट करेक्ट करतले मागीर परतून भुरगे म्हाजेर येता तेजेर चड उलोवप बरें दिसता लास्ट टाइम विचारता म्हणजे सिद्धार्थ पाटील तुवें क्लेम केलो सो हेच्या फुडें सपोर्ट निलेश सराक आसतलो काय कशें कितें 100% आसतलो हांवें लास्ट टायम सुद्दां क्लेम करता आसतना आयज सुद्दां सांगता की हांवें पयलीं सुद्दां म्हणलें की आमची टिकेट जे 3 टायम आमदार आसा तांकां दिवची आनी तांकां दितलो म्हणून कॉन्फिडन्स आसा म्हाका आनी जर ते दिला जाल्यार तो हांवें सांगला म्हाजें कितें आसा तें हांवें गोश्ट सांगला पूण म्हाजें पयलेंच हें आसा लोकांचें आसा की तांकां टिकेट मेळटली आनी तांकां टिकेट मेळची आनी हांवें म्हाजें मनां आसा तें हांवें प्रकट केलां दिवंक ना जाल्यार तुमी हे करतले तो प्रश्न येना तो प्रश्न आतांच हे दिवंक ना जाल्यार म्हणजे हेजे आन्सर सांगप आनी हे ते रॉंग जातले सध्या तुमी सर्वात 100% आमकां कॉन्फिडन्स आसा की आमदाराक निलेश काब्रालाक टिकेट मेळटली फुडें आमी सगळें ते पुरो आसतले म्हाका दुसरें दिनेश बाब एक आलं क्वेश्चन तुका आदलो CM पार्सेकार बाब परत BJPन आयला तेन्ना आपली घर वापसी तुका कितें सांगू केन्ना जालें म्हाका खबर ना तुवें सांगता हांव आयज सांगला आयज येयलो जॉयन जालो आयज नाही येयलो आयलो तो सद्या येता सगळ्या भोंवता पूण तो BJP परतून जॉयन जालो म्हाका खबर ना कितें आसता भारतीय जनता पार्टी भितर खूब लोक येता वयता आनी येता वयता तेन्ना भारतीय जनता पार्टी हे म्हाका दिसता भारतीय जनता पार्टी स्थापना पार्सेकर सरान केल्ली तेज्या वांगडा मनोहरभाई पर्रीकर आहले श्रीपाद बाब नायक आशिल्ले मागीर आमचो राजेंद्र वालेकर आशिल्लो तो खडगच आसलेलो मदींच कितें जालें खबर ना मे बी तेणें मिस्टेक रियलायज करून परतून येवपाचे भावना जर प्रकट केला कितें जालें काय म्हाका काय प्रॉब्लम ना कित्याक एक सिनियर लिडर चीफ मिनिस्टर भारतीय जनता पार्टीन केलो ताका मिनिस्टरूय केलो सो तेजे वयर मागीर कितें करपाचें भारतीय जनता पार्टी करपाची आशिल्ली आसतली म्हाका खबर ना पूण मदींच खंय तरी आमचे कडेन पयस जालो भारतीय जनता पार्टी पार्सेकर सर जर परतून येता जाल्यार पार्टी डिसायड करतले दामोबाब डिसायड करतले आनी ऑर्गनायझेशन डिसायड करतले सो म्हाजें वैयक्तीक म्हण वेलकम आमी स्ट्रॉंग करपाक भारतीय जनता पार्टी आमी बाकीच्या लोकांक घेवपा परस आमच्या लोकांक परतून सारकें हाडलें जाल्यार म्हाका दिसता आमी आनी बरें जातलें बायलांची गरज पडची ना म्हणटा तुमी हांव तशें म्हणूं ना हांवें म्हटलां की आमचेच लोक जर दुखलेले आसा आनी परतून येवन आमकां आनी सेको दिता जाल्यार आमकां म्हाका दिसता हो पॉझिटीव फ्रेम आणि एक बेस्ट तुमकां लास्ट क्वेश्चन येतो कालूच सुधीर गडकरीन कमेंट केला की डिफेक्टरांक आपण 20 वर्स झगडटा की हांकां घेवपाचें ना म्हणटा तो बऱ्या कॅन्डिडेटांक दिया किंवा फॅमिलीच्या मेंबरांक दिया बायलेक दिया भुरग्याक दिया बट डिफेक्टरांक टिकेट दिवं नाका म्हणटा एक कसो तें स्टेटमेंट सी डिफेक्टर नॉन डिफेक्टर हेजेर चर्चा जर करपाक गेले काबार जावचें ना डिफेक्टर कोण आनी डिफेक्टराक रिजन कितें आसा हेजेर आमी विचार केलो जाल्यार डिफेक्टरान लोकांचें बरें केलां वायट केलां हे विचार केलो सुदीन बाब एक सिनियर कार्यकर्ता महाराष्ट्र गोमंतकवाडी पार्टी जो NCP आमी म्हणटा तेजो एक लिडर आनी हितू भितर जर हांव आनी चड उलोवपाक लागले जर आमी खंयचे पावतले युती आसतना जेन्ना भारतीय जनता पार्टी आनी NCP युती आसतना तरी कोण तरी वचून आमच्या एगेन बसप तर ताका कितें म्हणटलें काय हांव तें नांवां घेवना तुका कळटलें सगळीं जेन्ना आमी म्हणटा पळय तितून भितर खुबश्यो गोश्टी आसतल्यो की हांवें जर आनी कितें उलयलें मागीर आनी कोण ढुकतले म्हजें स्पश्ट म्हणपाचें हांव सुनील बाबाक खूब रिस्पेक्ट करता आनी एक बरो नेतो म्हूण म्हणटा आनी तेजे खातीर इतलेच विचार आमी फुडें व्हरता ओके थँक्यू